माथेवा प्रमाणे शुभ वर्तमान अवेस्वर 10 ओळी 1 ते 40 आणि 2. जेजू 12 जाणांक विंचून काढता. आपल्या 12 शिसांक आपोवन हाडून जेजून तांकां मेळ्या आत्म्यांचेर अधिकार दिलो आनी देवचार काडूंक आनी सगळ्या जिन्साचो पिडा रोग बरो करूंक तांकां पदवी दिली. 12 धर्मदूतांची नांवां हीं. पयलो पेद्रो म्हणटात तो सिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे. झेबेदेवाचो पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव. फिलीप आनी बार्तोलोमेव. तोमास आनी 2 वसूलदार मातेव. आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी तादेव. क्रांतिकार सिमाव आनी ताचो घात घेतलो तो जुदास इस्कारियोत. जेजू 12 जाणांक धाडटा. ह्या 12 जाणांक जेजून असो उपदेश दिवन धाडले. अनभावार्थ्यांच्या गांवांची वाट धरू नाकात आनी सामारियाकारांच्या नोगरांनी भितर सरू नाकात. पूण ओदी करून इस्रायलाच्या घोराण्याच्या सांडलोल्या मेंढरां सोरशें वचात आनी वचून सर्गेंचें राज येवचें जालें अशें परगट करात. वायटाकारांक बोरीं करात, मेल्ल्यांक जिवंत करात, कोडकारांक नितोळ करात, देंवचार काडात. तुमी फुंकोट घेतलां, फुंक्या दियात. तुमचे कडेन भांगार, रुपें, तांबे लेगून पोतयेंत आसचें न्हय. न्हय म्हूण वाटेक भुती, ओ 2 आंगावली, ओ वाणो, ओ दांडो. कित्याक वावराड्याक आपलें जेवण खाण फावो. खंयच्या एका नोकरांत ओ गांवांत भितर सरतोच तांतू कोण माणसुगेचो मनीस आसा तो सोदून काडात आनी थंयसरले भायर सरोसर तांगेर रावात. ताच्या घरांत भितर सरतना ह्या घराक शांती अशें म्हणून ताका नोमान करात आनी त्या घराक फावो जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली. फावो न्हय जाल्यार तुमची शांती तुमकां परत येतली. आनी कोणूय तुमकां येवकार दिना जातीत जाल्यार, न्हय म्हूण तुमचीं उतरां आयकना जातीत जाल्यार, त्या घरांतलें ओ नोगरांतलें भायर सरून तुमच्या पांयांची धूळ फाफडून उडोयात. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, झडतेच्या दिसा सोदोम आनी गोमोरा नोगरांची जोडती ह्या नोगराचे जोडते इतली खोर जावची ना. येवचो आसा तो दुमाळो. आयकात. लांडग्या मदें मेंढरां कशीं हांव तुमकां धाडटां. देखून सरपा पोरी चतूर, तरी पर पारव्यां पोरी सादीं जायात. मनशां थंय शुडूक रावात. तीं तुमकां धरून धर्मसभेंत व्हरतलीं आनी आपल्या देवस्थानांनी तुमकां जेरबंद मारतलीं. म्हजे पासत अधिकाऱ्यां आनी राजा मुखार तांच्या आनी अनभावार्थ्यांच्या फुड्यांत तुमी गवाय दिवचे खातीर तुमकां व्हरतलीं. पूण तुमकां धरून दितोच कशें आनी कितें उलोवचें हाचो हुस्को धरूं नाकात. ते घडयेर तुमी कितें उलोवचें तें देव तुमकां कळयतलो. कित्याक उलयतलीं तीं तुमी न्हय, पूण तुमच्या बापाचो आत्मो तुमचे उदेशीं उलयतलो. जिवेशीं मारूंक भाव भयण भाव भयणींक आनी आवय बापूय पुता धुवांक लावन दितलीं. भुरगीं आवय बापायचेर उपरासून तांचो प्राण काडूंक लायतलीं. म्हज्या नांवा पासत सगळो लोक तुमचो द्वेस करतलो. पूण शेवटाक पर्यंत थीर रावती तींच तारोण जोडतलीं. एका नोगरांत तुमकां दुमाळो दितीत जाल्यार दुसऱ्या नोगरांत पळून वचात. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, मनशाचो पूत येवचे फुडें इस्रायलाची नोगरां तुमी भोंवन संपोवची नात. आपल्या गुरू परोस शीस आनी आपल्या धन्या परोस चाकोर व्हरतो न्हय.
शीस आपल्या गुरू सारको आनी चाकोर आपल्या धोनया सारको जायत जाल्यार फुरो. घोराब्याच्या धोनयाक बिल्जेबूल म्हणलो जाल्यार ताच्या घोरच्यांक त्यावून आनीक कितें म्हणची नात. धुमाळो दितोल्यांक भियोव नाकांत, त्या पासत तांकां भियोव नाकांत. आतां दांपलोलें आसा तितलें उक्तें जाल्या शिवाय रावचें ना, आनी आतां गुपीत आसा तितलें कुळीत जाल्या शिवाय उरचें ना. हांव तुमकां काळोखांत सांगता तें तुमी दिसा उजवाडा सांगात, आनी कानांत फुटफुटलोले तुमी आयकोलां तें पाठसारतावन पोरगोट करात. कुडीचो जीव काडटात तांकां भियोव नाकांत, कित्याक तांच्यान ओतम्याचो जीव काडूंक जायना. पूण ओतम्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक यमकोंडात नाश करूंक तांक आसा ताका ओदीक भियेयात. एका आसिरनाक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरी पूण तांतलें एकूय तुमच्या बापाच्या हुकुमा विरेत भूंय पडोना. तुमचे तकलेचे केंस पर्यंत सगळे मेजलोले आसात, म्हणटोच तुमी भियोव नाकांत. शेरकांच्या भिऱ्या परस तुमी ओदीक उरतीं. जेजूक मानून घेवप ओ ना घेवप. देखून कोणूय म्हाका मनशा हुजीर वळखून घेतीत जाल्यार तांकां स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय वळखून घेतलो. पूण मनशां हुजीर कोणूय म्हाका वळखून घेना जायत तर तांकां स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय वळखून घेवचो ना. जेजूक लागून कुटुंबांत पर्यान फुटी. हांव प्रितुमेचेर शांती हाडूंक आयला म्हूण समजूं नाकान. शांती न्हय पूण तरवार हाडूंक हांव आयला. कित्याक पुताक ताच्या बापायचेर आड, धुवेक तिचे आवयचेर आड, सुनेक तिचे सासूचेर आड दोशी करूंक हांव आयला. मनशाचो दुस्मान ताचोच घरचो लोक. जेजूचो पाटलाव करूंक गरजेचें कितें? मुजेवून आपल्या बापायचो ओ आवयचो ओदीक मोग करतात ती म्हाका लायक न्हय. मुजेवून आपल्या पुताचो ओ धुवेचो ओदीक मोग करतात ती म्हाका युक्त न्हय. आपलो खुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येनात ती म्हाका पुरती न्हय. आपलो जीव सांबाळूंक सोदतात ती आपलो जीव होगडायतली, आनी म्हजे पासत आपलो जीव होगडायतात तांकां आपलो जीव मेळटलो. मोजुरी. तुमकां येवकार दितात ती म्हाका येवकार दितात, आनी म्हाका येवकार दितात ती म्हाका धाडला ताका येवकार दितात. एका प्रवाद्याक तो प्रवादी म्हूण स्वागत करतात ती प्रवाद्याची मजुरी घेतली, आनी प्रमाणीक एका मनशाक प्रमाणीक म्हूण स्वागत करतात ती प्रमाणीक मनशाची मजुरी घेतली. हांव तुमकां सत सांगता, ह्या ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो शीस म्हूण थोंड उदकाचो एक पेलो लेगून कोणें पियोंक दिलो जाल्यार तांकां मजुरी मेळ्ळ्या बगर उरची ना.